गोळावली सत्तरीत वाघाच्या हत्या प्रकरणात कांय धनगरांक कादय जाल्या. ह्या धनगरांच्या घराक वाळपय पंचायतीच्या सगळ्या सदस्यांनी भेट दिली तेन्ना थंयची परिस्थिती पळोवन ते अजापभरीत जाले. त्या धनगराच्या घराक दार ना, संरक्षणाची कसलीच वेवस्था ना, घरांतले सगळे पुरुष कादयत आसात. 7-8 भुरगीं आनी बायलां आसात तांकां संरक्षण दिवपाची वेवस्था जावची अशें एक निवेदन पंच सदस्यांनी डेप्युटी कलेक्टर मंगलदास गांवकर हांकां दिलां म्हणपाचें कळटा. निवेदन पंच सदस्यांनी डेप्युटी कलेक्टर मंगलदास गांवकर हांकां दिलां म्हणपाचें सरपंच प्रजिता गांवकर हांणी RDX कडेन उलयतना सांगलें. गोळाली गांवांत जे धनगर समाजाचे लोक रावता पळय तेंचे मातशे प्रॉब्लेम जाला आनी तेंचे जे कर्ते पुरुश आसात तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर तांकां दवरल्यात थोडे दिसा. कितें तरी प्रॉब्लेम हेच्या समर्थन जाला आनी आमी तांकां मेळपाक गेल्लीं आनी तेंची परिस्थिती पळोवन आमी हांगासर आयज डेप्युटी कलेक्टरा कडेन येयल्या कितें तरी तांकां हेल्प करचो म्हणून. आनी ते जे आसात पळय ती भुरगीं आसात बारीक बारीक आनी तांकां एक कोण सपोर्ट असो कोणूच ना तेंच्या घरांत, दादलो मनीस असो कोण ना. आनी तेंचे जे ती गायी म्हशी आसा पळय तेंचो धंदो चलता तेन्ना तांकां पोटा पाणयाक हाडून दिवपाक सुद्दां कोण असो ना. तेन्ना तांकां गव्हर्मेंटान कितें तरी म्हणजे मदत करची तांकां आनी हेल्प करची. शिक्षणाचे ते 8 दीस जाले आतां शिक्षण म्हणजे स्कुलान वचोंक तांकां मेळना, हाडूंक व्हरपाक कोण ना तांकां. आनी त्या खातीर तांकां मातशें सरकारान कितें तरी हें करचें आनी म्हणजे अशी मदत करची तांकां की तेंची परिस्थिती समजून घेवची. कित्याक ते बी लास्ट मनीसूच आसात न्ही तुमच्या सारके. म्हणून आमी तांकां आयज मेळोंक गेल्ली आनी आमी तेंची परिस्थिती पळयल्या. सरकारान डेप्युटी कलेक्टरान कितें एश्योरन्स दिलो? डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां की आपूण तांकां एक मेडिकल हें दिता म्हणून. ती सगळीं जाणां बरी ना तेन्ना मेडिकल हें दिता म्हणून सांगलां, तांकां धाडटा म्हटलां. आनी तेंचे कितें तरी प्रॉब्लेम आसा पळय तेचेर आपूण कितें तरी हें करता म्हटलां. मॅडमी कडेन उलयलां म्हणून सांगलां तेणें. आपूण जाता तितकी मदत ह्या फॅमिलीक दितलो अशें आश्वासन डेप्युटी कलेक्टर मंगलदास गांवकर हांणी निवेदन घेतल्या उपरांत सांगलें. आज इवनिंग ठाण्याचे थोडे लोक म्हाजे कडेन आयिल्ले, तेंच्यांनी रिप्रेझेंटेशन दिलें. टायगर इशू जाल्लो आसा कारण ठाण्याचे 2-3 फॅमिली आमच्या गांवांत रावता, सो तांकां कितें इमिडिएटली ग्रावंडाचेर हेल्प करूं शकता. सो आय accepted their representation and the government कडल्यान what best facilities in terms of health किंवा जे प्रोटेक्शन मिळू शकता, that will definitely provide.